मुझा अपूर्वाई बाबा बुईनानो आईचो चौथो नोवेनाचो दीस आनी हा नोवेनाच्या दिसाक विषय वेचून काडला तो बागियोंद फ्रांसिस शावेराची देखीन सोमेस नौसुर्नी हाडुया आनी जिवीत दिवया बागियोंद फ्रांसिस शावेराची देखीन नौसुर्नी हाडुया आनी जिवीत दिवया बाबा बुईनानो ह्या विषयाचो नीट उबो निरोप म्हणल्यार हो आमची नौसुर्नी आनी ही नौसुर्नी हाडूंक जिवीत भर आमचो प्रयत्न नौसुर्नी कसली नौसुर्नी आमच्या काळजा मनाची जी आमच्या काळजा मनान पोरणें आसा तें नवें करूंक आनी आदलें आसा तें आतांचें करूंक आमच्या काळजा मनान जायतें आदलें पोरणें आसा व्हडलें आदलें पोरणें म्हणल्यार पातोक आनी आमच्यो खोडी आमचें पातोक आनी आमच्यो खोडी पाळां मुळां सयत उमटून काडपाची गरज आनी ताचे सुवातेर नवें कितें वंपाची गरज आनी हें नवें कितें काय हें नवें नवी वोपणी म्हणगे देवाची कृपा आनी सुपुर्णाय आमचे पातकां आनी खोडी भायर आमच्या काळजा मनांत आनीकूय जायते कितें पोरणें आसा देखीक आमच्यो संवयो आमचें चिंतप ही आमच्यो संवयो आनी आमची चिंतना एका काळार उपकारतालीं आतां तीं फायद्याचीं न्हय देखीक आदीं आमी फकत मीस आयकूंक येताले हांव फकत आयताराचो कायदो पाळूंक आमी येताले हांव जायते फावटी हो प्रश्न घालचां हांव केन्ना पर्यंत मिसाक पावल्यार आमी कायदो पाळटांव हो एक पोरणो माल मिसार आमी न्हयच फकत वाचपां आयकतांव मगर आमी क्रिस्त बलिदानांत वांटो घेतांव बाबा बुईनानो वाचपांक म्हत्व आसा आमचो भावार्थ वाडोवंक आनी चडूंक देखून वाचपां जातोच मिसाक येवंक अर्थ ना आदीं भावार्थ कोलावूंक फकत इगोर्जेंत आमी वेताले हांव थंय याज्ञीक शिकोवण दितालो हें एक पोरणें नवें जावंक जाय तें म्हणल्यार हें फकत न्हयच फकत इगोर्जेंत वचून याज्ञिकाची शिकोवणे उद्देशी भावार्थ आमचो खोलावूंक बगर आमी समुदायांनी आमीच एकठांय जावन भावार्थाची खोलाय आमी सोदूंक जाय आनी ही की नौसुर्नी आमी म्हणगे कितें नवें आयच्या काळार जाय तें आमी करूंक फावो जीवभर प्रयत्न करूंक जाय नौसुर्नी हाडूंक न्हयच आपआपल्याची पूण हेरांची कित्याक आमी क्रिस्ती भावार्थी आमकां न्हयच आमचेंच पडलोलें जाय पूण दुसऱ्यांचेंय पडूंक वचूंक जाय पोरणें आसा तें आदलें आसा तें उमटून काडूंक एका दिसान वो दोन दिसान सोंपना जिवीत भरचो वावर हातूंत फ्रांसिस शावेर आमकां जोण एकल्याक देख दिता तो अस्तमतेंत हांवें उदंतीक आयलो आनी वायटाचें पोरणें आसलें तें बऱ्याचें नवें करूंक म्हणगे दीव कृपा दिवंक भावार्थ हाडूंक बऱ्यो सुवयो विस्तारूंक हांगा थावन थको नासतना तो वावुरलो जर तर केरलाक श्रीलंकेंत मलेशियांत फिलिपिन्स जपानांत क्रिस्ती भावार्थ आसा कितलोय लॉन ल्हान तो जावं ताचें बीं नौसुर्नेचें बीं बागियोंद फ्रांसिस शावेरान वंपलें इतलो ताणें आपलो जीव खर्चलो की 50 वर्सां जावचे आदीं तो ह्या संवसाराक अंतरलो आपल्या जिविताची देख आमकां सगळ्यांक दवरून बाबा बिनानू आतां आयच्या दोनूय वाचपांचेर एक ल्हानशी बो ल्हान धांवती वर्णन करुया पयलें वाचप आमी आयकलां दानियल प्रभाद्याच्या जंयसर बाबिलोनाचो पातशाय आपूण व्हडलो म्हूण समजता आपणा वयर आनीक आनीक कोण व्हडलो ना आनी आपूण थारायता तें जालें असो तो समजता देवाक भेटयलोले कालशी जंय देवाक भेट करताले म्हणटोच
हे काळशी पवित्र असलेल्यो त्यो देव मंदिरांतल्यो चोरून व्हरतात आनी एका आपल्या सुवाळ्यांत त्यो वापरता. आपूण तातूंत सोरोप येता आनी बरोचबर आपल्यो पोतिनी आनी कुंवर आसलेल्यो तांकांय ह्या काळशींनी सोरोप येवंक दितात. सगळीं सोरोप येतात. पवित्र वस्तू ज्यो तांणी वापरूंक फावनासल्यो त्यो त्यो वापरतात आनी अशे पवित्र वस्तू बसतायतात. आनी हें पळोवन देवाचो राग शिस्ता आनी तेच राती देव तांचेर मरण धाडटा आनी ताची राजवटकी सोंपता आनी ताच्यो पोतिनी आनी कुंवर उबोत पडटात. ही देवाची नीत, देवाची आड कितेंय करूंक जायना. आपशींच नीत येता. बाबा भयणांनो, दुसरें वाचप. लुकान बरयलें शू वर्तमान. जेजू आपल्या शिश्यांक सांगता, म्हज्या नांवा पासत कितेंय करूंक सोसूंक तुमी तयार रावात. भाग्योन फ्रांसीस शावेर लोकांक पिळटाले, तांकां शीट गायता, देवाक तुमी तिडाय नाकात, तुमचेर आपुणूच नीच येतली. भाग्योन फ्रांसीस शावेर जेजूचो शीस ताचें नांव परगटूंक कितेंय करूंक तो तयार आसलो. कितलें म्हूण ताणें करूंक नाकाय, एक पावट जेजूचो मोग आपल्या काळजांत ताणें अणभवलो, तोच मोग दुसऱ्यांक दिल्या बगर ताका थार जावंक ना. ह्या ताच्या खतखत्याची एक पूण कीट आमच्या काळजा मनांत, आमच्या जिवितांत ती पेटो म्हूण भाग्यवंता कडे ह्या मिसांत वांटो घेता आसतना मागुया. आमेन.